क्लियरली सगळे मेन्शन केल्लें आसा की 2000 पयलीं 6 जून 2000 पयलीं जेचें घर कोंबलेदाद लँडान आसा आनी तेजें लायट बील नळाचें बील किंवा अदर खंयचे डॉक्युमेंट तेंचे कडेन आसा आनी ते त्या घरान रावता हें प्रूव जाता तर तेजें एप्लिकेशन कलेक्टरा कडेन तेंच्यांनी करपाक लायलें आनी त्या प्रमाणे आमच्या सिरसयचेच सादारण 265 फायली गेल्ल्यो तेतूंतल्यो 208 कन्सिडर जाल्यो आनी हें प्रकरण मध्यंतरी आनी खंयच्या तरी प्रकरणा खातीर हायकोर्टाक गेलें तेन्ना आमचो एडमिनिस्ट्रेटर म्हणून नारायण गाड आसलो त्या नारायण गाडान सिरसयच्यो आपले कडेन 208 फायली आपले कडेन आसा पेंडींग आसा आनी कोणूच ताका एप्रोच जायना किंवा कोणूय इनिशिएटीव घेयना हें जेन्ना आमकां एफिडेविटा वरसून कळ्ळें तेन्ना आमी सिरसयच्या सगळ्या विलेजासान आमचो सिरसय बोडया सिटीजन फोरम आसलो तेज्या तर्फे आमी सादारण प्रत्येक स्टेप बाय स्टेप 40 अश्यो फायली रेग्युलायजेशनान जे नोटिफिकेशना प्रमाणे रूल रेग्युलेशनां आसा आनी कोंबले जातीच्या प्रोसिजरा प्रमाणे गॅजेट पब्लीश करून ते जनरल बॉडी मिटींग कॉल आउट करून तेतून घालपाक जाय तश्यो आमी त्यो फायली घातलेल्यो आनी तेतून सादारण स्टेप बाय स्टेप अशें करून आमी 165 फायली ऑलरेडी गव्हर्मेंटा कडेन धाडलेल्यो आसा आनी तेतूंतल्यो सादारण 20 फायली पासूय जावन येयल्यो गव्हर्मेंटा कडसून एप्रुवल येयलें आनी थंयसर रेट सादारण 400 रुपया रेट पर स्क्वेअर मिटराक लायली आनी 200 रुपया फायन लायली अशा पद्दतीन आमी त्यो फायली पेंडींग उरल्यो कारण तेंच्यांनी त्या लोकांनी ऑलरेडी 150 रुपया प्रमाणे त्या टायमार 2000 पयलीं पेमेंट केल्लो आसलो आनी तेंचे कडेन रिसिटी आसा तेंचे कडेन स्टॅम्प पेपराचेर बरोवन दिल्ले आसा आनी त्या कारणान ते म्हणपाक लागले की आमी ऑलरेडी पेमेंट भरला आमचो तो पेमेंट मायनस करिनासतना हे असो पेमेंट कित्याक केलो ह्या खातीर ते पेंडींग उरले तेज्या नंतर आमी तांकां समजोवन सांगलें पळयात जे जाल्या त्यो गोश्टी जाल्यो तुमी आतां ते पेमेंट करपाक इनिशिएटीव घेयात आनी पेमेंट करा त्या 18 लोकांनी ऑलरेडी थंयसर पेमेंटूय केल्लो आसा 400 रुपया प्रमाणे पेमेंट कोंबले जातीक केला आनी 200 रुपया फायन जी आसा ती एडमिनिस्ट्रेटरा कडेन आसा आतां 400 रुपया आमच्या कोंबले जातीन विड्रॉ केले कोंबले जातीन आपूण एक्सेप्ट केले पण एडमिनिस्ट्रेटर अजून ते एक्सेप्ट करिना ते 200 रुपया तेंच्यांनी विड्रॉ करूंक ना आनी तांकां पोजेशनाय मेळोंक ना अजून पर्यंत त्यो फायली तश्योच पेंडींग आसा कारण तांकां पोजेशन न मेळ्ळ्या कारणान 165 लोकूय आसा ते पेंडींग आसा तेन्ना हांव रिक्वेस्ट करता हो जो प्रोसिजर आसा तो आमच्या सिरसय पुरतीन मर्यादीत ना हो जो हें जे एमेंडमेंट जाला ते ऑल गोंयांत जाल्लें आसा तेन्ना ह्या रेग्युलायजेशना प्रमाणे ह्या नोटिफिकेशना प्रमाणे पयलीं ह्यो फायली 2000 पयलींच्यो ज्यो फायली आसा त्यो एमेंडमेंट करून त्यो रेग्युलायजेशन करच्यो अशें हांव रिक्वेस्ट करता कारण रेव्हेन्यू मिनिस्टर आनी सीएमान हेतून प्रत्यक्ष लक्ष घालता की बाबा हे कित्या खातीर पेंडींग उरला आनी कित्या खातीर हें जाता कारण अशी नवीन एमेंडमेंटां काडून आमी नवीन मायग्रंटांक चान्स दिवच्या पेक्षा आमचे गोंयकार जे आमचे स्थायीक आसा तांकां चान्स दिवचो कारण कोंबलेदाद कोडान गोंयकारांक ह्या कोंबलेदाद प्रॉपर्टीचो बेनिफीट आसता भायल्या लोकांक आसना पण आयज असो प्रसंग जाला की नवीन एमेंडमेंटां जावन आमच्या लोकांचेर आमच्या गोंयकारांचेर अन्याय जाता तेन्ना हांव रिक्वेस्ट करता की सरकारान हेजेर लक्ष दिवचें प्रमोद सावंत तशेंच आमचो रेव्हेन्यू मिनिस्टर हेंच्यांनी लक्ष दिवचें आनी हे एमेंडमेंट चालीक लावचें आनी हे जे 2000 पयलींची ज्यो फायली जितल्यो गोंयांत आसा नॉर्थाक सावथाक कितें आसा आनी कलेक्टरा कडेन तेंच्यांनी पळोवच्यो कितल्यो पेंडींग आसा आनी कितले रेग्युलायजेशन जाल्ले आसात त्यो तेन्ना हांव रिक्वेस्ट परत करता की बाबा हे एमेंडमेंटा प्रमाणे रेग्युलायजेशन करचें इतकेंच म्हाजें म्हणणें आसा कितकी घरां शिरसय टोटल आमची टोटल सगळी आसात खूब ती ऑलरेडी हायकोर्टाक तेजे मॅटर आसा ताजो इशू वेगळो आहा तो हांव मागीर हें करता पण ह्यो ज्यो रेग्युलायजेशनाच्यो फायली आसा तेजे हांवें RTI मागल्या त्या प्रमाणे 265 फायली तेंचे कडेन एप्लिकेशन आयलें तेज्या नंतर ही कन्सिडर करून म्हणजे तेंचे स्क्रुटनायज करची पडटा तेतूंतली 208 स्क्रुटनायज जाली आतां हेतूनसून आमी ज्यो जनरल बॉडी मिटिंगेक ठराव घेवन 165 फायली धाडलेल्यो आनी 165 सादारण 18 ते 20 एप्रूव जाल्ल्यो आसा
आनी तेतूंतल्यान लोकांनी थोड्यांनी पेमेंट केल्लो आसा पण आयज पर्यंत तो पेमेंट पेंडींग आसा. तेन्ना हांव फक्त हे खातीरूच हो प्रेस कॉन्फरन्स घेतलेलो आसा. कोमणी जाती कडल्यान क्लियरन्स आहा. कितें म्हणटा कोमणी जाती कडल्यान कोमडे जातीन फेवरान दिले, तेंच्यांनी जनरल बॉडी मिटींग घेतली. कारण हो अधिकार जो आसता जनरल बॉडी मिटींग येता तो लोकांचो. कारण जाणकाराचो हो हक्क आसता. जाणकारांनी ऑलरेडी तेजेर रेजोल्युशन घेतलेलें आसा आनी ऑलरेडी तशी रेजोल्युशनां 5-6 आमी रेजोल्युशनां ऑलरेडी धाडलेलीं आसा. ते प्रोसिजरा प्रमाणे सगळें केलां. कारण हेजेर दिवचें, पेपरार दिवचें पडटा आनी गॅजेट पब्लीश करचें पडटा. हे दोनूय आमी केल्ले आसा. प्रोसिजरा प्रमाणे सगळें केल्लें आसा. पण तेजेर तुमी ते जाता तितल्या प्रोसिजरा प्रमाणे जालां म्हणटकीर प्रोसिजरा प्रमाणे फुडलें प्रोसिजर जावपाक जाय. जें पेंडींग आसा. According to Article 372A, passed on 6th June 2001, most of the houses built on Komnigarh land, for which the amendment was already done. These houses, these people who have constructed their houses on the said land, based on this, that is the amendment, people have submitted their applications to regularize their houses. Since then, till date, the files are being pending in the government offices. So my humble request to the government to look into this matter and solve the problem. I look forward to the government to save the houses of our Goan people.